सूत गीत गाया नवे गीत रुचून गाया परमेश्वरा वागाना शेकाशे प्रितुमी वय देवा सूत गीत गाया परमेश्वराच्या महाना गीत गायोना गोडा उकडत नाव देवाचे पुरगोटात तारण ताचे. आम्ही सगळी हात सोडूया, दोळे धापूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमची सोबे आसू. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज पवित्र सभा जेजू क्रिस्त सोगटा सोर्वाचो राय हाची परब समोर उमता. जेजूचें रायपण ह्या संवसारांतलें न्हय पूण सुर्गीच्या राजाचें. देखून आयज आमी जेन्ना ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना देवाच्या राजाची तत्वां मुल्यां आमच्या जिवितान आपणावन आमचें जिवीत फळां बरीत करूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. घडी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ना आनी जेजू आमच्या जिविताचो राय म्हूण आमी ओळखून घेवंक फाटीं उरल्या. देखून सगल्या पातकाची दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे. सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शिडी, तूं संवसाराची पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत
आमी आमचीच पासत मागुया. आमकां दर एकल्याक बरी भलायकी, बरी जाणवाय, ह्या समाजांत जिवंक सूख शांती मागुया. आमचें शिकप, आमचो वावर बापाच्या आदीन करुया. सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक सोगटा सोर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खोशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटयलोली सगळीं रचना तुजी सेवा चाकरी करूं आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पाव म्हूण आमी प्रार्थना आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिंडाक राखतलों, आख्या हिंडाची सोद करतलों. जोळी मोळी शिपडलेल्यांक शेळ्यांक सोदतल्या गोळ्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेळ्यांक सोदून काडटलों. दुरेन आनी दाट काळोखान लागून जंय जंय त्यो सांडून गेल्यात थंय थावन हांव तांकां सोडयतलों. हांवूच म्हज्या शेळ्यांक चोरयतलों आनी तांकां हाड पडोश्यो करतलों. असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पोर. सांडलोल्यांक हांव सोदतलों, दुवलोल्यांचे गाय बांदतलों आनी ओसोक जाल्ल्या तिका गोठ करतलों. मोठी आनी मजबूत आसात तिकाय राखतलों. हांव तांचो खरो गवळी जातलों. आनी तुजे म्हज्या हिंडा, असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पोर. तुजें अशें जातलें, शेळ्यां आनी शेळ्यां मदें, मेंढरां आनी बोकड्यां मदें हांव नीट करतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. सगळीं म्हणुया, म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. नितळ व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर कोटाय. सबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गा म्हाका चलयता. काळख्या कोंडांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंकें घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखण करून धीर दिताय. सबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पोतात, पळयतात, थोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दुमदुमीत तेल वारयलें. कुशालकायेन मुरगोडटा, म्हजो कांसो बोन ओत्ता. सबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत बोळेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. उचित कोरान देवाच्या म्हज्या तिकाण सदांकाल. सबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना.
वागेवंत पावलून कोरीतकाराक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, पूण खरेंच मोर्नाची न्हीद न्हिदल्यात तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मोर्ण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण आयलें. आनी जशीं आदावा सोवें सगळीं मरतात तशीं क्रिस्ता सोवें सगळीं पुनर्जिवंत जातलीं, पूण सगळीं क्रमा प्रमाणें आपआपल्या जाग्यार. पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची तीं सगळीं. उपरांत सगळ्या पर्दानाचो, अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाचे आधीन करतलो. आनी तेन्ना सोंगटांची संपादनी. कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानाक पांयां तोळा मस्ती करतलो आनी तेन्ना ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मोर्ण. जेन्ना सगळ्यो वस्तू ताचे आधीन जातल्यो तेन्ना तोच पूत आपणाचे आधीन सगळें केलां ताचे आधीन आपुणूच करतलो. हे परी देव सोगटा सोर्व्यांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zui surves pora, zui surves pora, zui surves pora, zui zui. Zui surves pora, zui surves pora, zui surves pora, zui zui. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदैव. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सदैव. Zui surves pora, zui surves pora, zui surves pora, zui zui. Zui surves pora, zui surves pora, zui surves pora, zui zui. सर्विसपूर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगल्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं. आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय आमकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेकी आपल्या उजव्याक आनी आपल्या दाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक बसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात. संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव तांनेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव वाटसूर कसो आसलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें. हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें. पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली. बोणकोणीन आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बऱ्या मनशान असो ताका जबाब दिलो, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवण दिलें, तांनेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें? केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें? आनी तूं पिडेंत वो बोनकोणीन आसतना
केन्ना तुका भेट दिवंक गेले हांव आनी राजान ताका जाप दिवन म्हटलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणां मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें. मागीर आपल्या दाव्याक बसलोल्यांक ताणें म्हटलें, शिराप पडलोल्या न्हू, सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यान म्हज्या सोरशिल्लीं खोड सोडून वचात, कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवूंक दिलें ना, हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवूंक दिलें ना, वाटसूर कसो आसलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगडो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिल्लें ना, पिडेंत आनी बोणकोणीन पडलोलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब कोत्तोली, सायबा, केन्ना आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो बिंगडो जाल्लो, पिडेंत आनी बोणकोणीन पडेल्लो तुजी चाकरी करूंक ना? तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच तुमकां सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याची जी कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी सासणाची कास भोगूंक आनी बरीं मनशां सासणाचें जिवीत भोगूंक वेतोलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इस्तानो, आयज पवित्र सभा जेजू सोगटा सोर्वांचो राय ही दोबाची परब समरमता. इस्तानो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आपली वाट चलता आसतना आपल्या उतरा कोरण्यांतल्यान ताणें शिव वर्तमान पुरगोटलें, देखून लोकांचे व्हड व्हड जोमे ताचो पाटलाव करूंक सोदताले. ताणें ताचे सोशी येतोल्या लोकांक पेखोवणी दिली, तांचे वेले देंवसार काडले, देखून लोक ताका हात लावंक सोदताले. आनी हे सगळे लोकांनी जें बरेंपण पळयलोलें तें पळोवन ते ताका जेरुजालेमचो राजा करूंक सोदताले. पूण जेजूक हे राजकी फुडारीपण नाका आसलें. मोगाच्या इस्तानो, हो लोक रावतालो केन्ना काय एक राजकी फुडारी असो उपजतलो, तांकां सगल्यांक गुलामपणांतलीं सोडयतलो, सगल्यांक नितीन वागयतलो आनी स्वतंत्र जिवीत जिवंक तांकां दितलो काय म्हूण. आनी जेजू सगळें जाणा आसलो, देखून जुवांवाच्या 6व्या विस्वरान 15वे वडीन आमकां अशें मेळटा, लोक आपणाक बोडान धरून राजा करूंक सोदतालो म्हूण जेजू जाणा आसलो, देखून तो कोडसोरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार मागणें करूंक गेलो. मोगाच्या इस्तानो, हाचे वरवीं आमकां थावे जाता जेजूक मान व्हडवीक ह्या संवसारांतली नाका आसली, पूण ताका मनशा कुळाचें काळीज मन जिखून घेवन तांच्या जिविताचो राजा जावंक खोशी आसली. देखूनच भोव अवघड परिस्थितीन जेजू राजाचो टायटल मानून घेता. जेन्ना जेजूक फॉर्मोण मारूंक पिलाता मुखार उबो करता तेन्ना जुवांवाच्या 18व्या विस्वरान 33वे वडीन आमकां अशें मेळटा, पिलात जेजूक विचारता, जुदेवाचो राजा तूं? ह्या वेळार जेजू आपलें रायपण ओळखून घेता आनी म्हणटा, हांव राजा म्हूण तुवेंनूच सांगलें. ह्या पासत हांव जल्मलां, ह्या पासत ह्या संवसारांत आयलां आनी आतां स्वताक गोवाय दिता. उपरांत जेजू म्हणटा,
म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें आसलें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडोना जावं म्हजे सेवक येवन झुजतले आसले. मोगाच्या इस्तानो तरी आसतना जेजू हे सोडटेक पिलाता मुखार उबो रावता. आनी कित्याक काय? म्हज्या आनी तुज्या पातकां पासत. आपणाच्या पातकांक न्हय पूण आमच्या पातकां पासत. आनी जेन्ना आयज आमी चुकता, खाला पडटा, दुसरी आमचेर फॉर्मोण मारता वो आमी दुसऱ्याचेर फॉर्मोण मारता, बोगलाटां घालता, तेन्ना जेजू आमच्या सांगात आसता आनी हें दूख सोंसूंक आमकां तो आदार दिता. आयज जेन्ना आमी जेजू सोगटा सोर्वात चोराय ही परब समोर उमता आसतना जेजू एक राजा कसो खुरीस जालो ताचे सोदरेचो जागो हिस्तरून दोंगरा वयलो सेरमांव जालो ताची राजवटकेचो नेम. Beatitude was the nature of his law. आनी ताणें अनकंडिशनल लाव आमचे सोवें दाखोवन आमकां सोडवण सोडूंक ताणें विचून काडली. ताचो मॅनिफेस्टो आसलो स्वर्गीचें राज लागीं पावलां, मोत बदलात, शिव वर्तमान मानून घेयात. आनी ताचें मिसांव जावन आसलें एक बरो गवंडी कसो सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तांकां परतून आपल्या हिंडान हाडूंक. आयचो बाप कसो जिवितान कितें घेवया. जेजू राजा जावन ताणें शिसांचे पांय धुले. आमी दुसऱ्यांचे पांय धुता तेन्ना आमी ल्हानवीक जावन आमची मान बागोवन तांचे मुखार ल्हान जाता. मोग आनी हुस्को तांचे सोवें दाखयता. ह्या आधुनीक काळारूय मादर थेरेसान गरीब दुबळ्या सोवें देवाचो उपकार पडयलो. एके भाशेन तांचे पांय धुले, तांच्या आदाराक ती पावली. आयज आमकां सगल्यांक उलो दुसऱ्या वो आमच्या बाबा भयणा सोवें वो आमच्या पेल्या सोवें देवाचो उपकार पडून तांकां आदार दिवंक. आनी दुसरे सुवातेर जेजू क्रिस्त राय जावन ताणें सगल्यांक बोगशिलें. खुर्सां मोडी लेगून आपल्याचेर वायट करतल्यांक, तिपी उडयतल्यांक, थापटायतल्यांक, आपणाक कोश दितल्यांक ताणें बोगशिलें. पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो आपणाचेर फार सोडटल्याक ताणें बोगशिलो. बोणखुणीन ताका भेट दिवंक गेलो आनी मोगाची वेंग ताका मारली. आयज आमकां सगल्यांक उलो एकामेकाक बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें दिवन आमचें जिवीत जेजू सोशी हाडूंक. हेंच करूंक देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर्पोद्वेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीशार उसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्रोत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पंस पिलाता काळ ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवपाच्या उसव्याक बसला. तो इथान जिव्या आनी मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्ताचो एकदार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान बरोवन आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. हांव तांचो खरो गवणी जातलो. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी
देवाच्या नांवान आनी ताच्या जाग्यार शेळ्यांचे गवळी म्हूण वळखून देवाच्याच मोना पोरमोणे ताच्या शेळयांचो सांबाळ करूंक आनी वखदा भायर तांचो बरो चोरो दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. शेळ्या आनी शेळयां मदें मेंढऱ्या आनी बोकड्यां मदें हांव नीट करतलो. राजकारबार चलयतल्यांनी निती स्वताची तागडी आपणाक जाय तशी हालोयना जावंक, पूण देवान तांच्या हातान दिल्लो कारबार देवाचेच मांडावळी पोरमाणे स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान तांणी चलोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. उपरांत सगळ्या पोरदानाचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपले राज देवा बापाचे आधीन करतलो. जेजून जोडलोल्या जैतांचेर नदर दवरून आनी ताच्याच बोलादीक आदारान आमचे भितर संवसारी आनी सर्गींच्या राज्याच्या तत्वां मदें जातल्या झुजांक आमी सर्गींच्या राज्याचीं तत्वां सदांच उंच दवरूंक आनी जैताचो मुकूट जोडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात. संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. बुकेक, तानेक, पिडेक, विंगळेपणाक, नेणारपणाक, एकसूरपणाक, निराशीपणाक आनी हेर वायटांक सांपडलेल्या सवें क्रिस्तरायाच्या दोयाळ सेवेची आमी रुपकारां जावंक आनी अशें सोर वायटांचेर जैतिवंत जाल्ल्या जेजूच्या दोयाळपणाचो सुवाद ती भोगूंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. ओकेपणान आमच्यो गोरसो आमी बापा मुखार दवरुया. बोदोयाळ बापा, ल्हानविकायेन आमी उबारलोली ही मागणी स्विकार कोर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. रुपी भांगार मागिना आको संवसार तुजो सायबा. आमची काळजां तुका जाय. कुशीन वपून दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, पातकाचें बोगसणें सोडून सगल्या मनशांक तुजे वेगीन हाडच्याक तुज्या पुताक ह्या संवसारान आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय. ही बोली आतां आमी तुका भेटयता
आनी तोच तुजो पूत सोमेस राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटो म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सुर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं तुमचे सोवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया आमी ती सर्वेस परत हांवें बाळता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासनीक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सोर रचनेचो शांतीची तो निर्मोळ बोली कुर्सा ताणें तुका आपणाकूच भेटोवन केली आनी अशी मनशा कुळाची सोरवण सोंपाडली सोगल्या रचनेक आपल्या अधिकाऱ्या खाल हाडून एक सासनीक आनी सोर्वीक राय तुजे मोहिमेक तुवें ओपून दिलें राज संतोसाचें आनी जिविताचें राजनितीचें मोगाचें आनी सवस्कायेचें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस परतो स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट परगटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती बागयोन दवरूंक दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सोर पदवीदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जेजू सोगटा सोरवाचो राय जाणें पिडेस्तांक बरी केली शुभ वर्तमान पुरगोटलें आनी बोगसणें दिलें. ह्या शिडीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी सगळीं दोळे धांपुया. मोगाळा जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, सोम्या जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वांचो राय म्हूण आमी वळखता. आमी घेतला ताचें जिवीत सासणीक वैभवाक आनी सुर्गीच्या सुखाक आमकां पावोशें कोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जो